GBA गोवा बचाव अभियाना तर्फे ओल्ड गोवाच्या लोकांक देव बरें करूं म्हणटा तेणीन आमकां हांगा आपयले आनी आमकां बरें दिसलें कित्याक गोवा बचाव अभियान एक मुवमेंट जावन आसा आनी गोंयचेर राखण करपाक ही आमची मुवमेंट तयार जाल्ली 2006 तुमकां याद आसतली आमी रिजनल प्लॅनाचे विरुद्ध आमी एक व्हडलें आंदोलन केल्लें आख्खे गोंयभरचो लोक एकठांय जाल्लो कारण 2011 जो रिजनल प्लॅन आसलो तातून गैरकानुनी इल्लिगली आमच्यो ज्यो इको सेन्सिटीव झोन्स आसा ओके त्या इको सेन्सिटीव झोन्स कन्वर्ट करून सगळे सेटलमेंट करता म्हणजे केल्ले सो हाजे वायट परिणाम गोंयचेर कितें जातलो हे गोंयच्या गोवा बचाव अभियानान Okay. Introduce yourself first. Okay. I am Sabina Martins. If you want full Dr. Sabina Martins. Okay. I am the convener of Goa Bachao Abhiyan. Okay. And all Goa residents, people have been invited. From South, North? I am from Panjim. And I think my bio data is not important. Land use changes is important. No. Yeah. Okay. So I am from Panjim and I am also from Salsett, married and living in Panjim for your benefit. Okay. So let us go ahead. So जेन्ना हे आमचे agitation जाल्ले, land use changes जाल्ले, आता planning जेन्ना करता आमी गोंयचे प्लॅनिंग जेन्ना करता आमी ताचे कांय नियम आसता कांय रुल्स आसता कांय रेग्युलेशन्स आसता आनी फूल टावन प्लॅनिंग हो एक डिग्री आसता आनी प्लॅनर्स ट्रेन जाल्ले आसता कशें प्लॅनिंग करपाचें आमी आमचे जे लँड आसा तेजो लँड यूज प्लॅनिंग सारको जावपाक जाय बॅलन्स्ड जावपाक जाय ओके सो फॉर फूड सेक्युरिटी आमचे एग्रीकल्चर आसपाक जाय आमचे वॉटर बॉडीज आमकां उदका लागून आसपाक जाय आमकां शिकपाक इंस्टिट्यूशनल एरिया आसपाक जाय नोकरी करपाक आमकां एक इंडस्ट्रियल एस्टेट आसपाक जाय सो हर एक गरजे प्रमाणे लँड यूज प्लॅनिंग जाता पूण हे आमी आमचे सोयम राखून आमी करपाक जाय कित्याक खंयचे खंय तर आमी कन्स्ट्रक्शन केलें जाल्यार आमकां उदकाचो प्रॉब्लम जातलो आमच्या प्रेजेंटेशनान दाखयतले की तुमी बँगलोरान पळयलां कशें उदकाचे प्रॉब्लम जाता आमचे हे जे रिवराक तर आमी उदक पुरोयन तर आमी बांदकाम केलें जाल्यार आमकां फ्लडींग जाता मागीर हिल तर आमी कापले जाल्यार आमचे दोंगरांनी उदक आसता कित्याक जेन्ना मायाच्या म्हयन्यान बांयो सुकता तेन्ना दोंगरा वयलें उदक बांयंत वयता आनी तें आमकां उदक मेळटा सो हे खुबशे कारणांक लागून आमकां हें प्लॅनिंग सामकें बरे भाशेन करपाक जाय आमकां सांबाळपाक आनी एक जागा तर आमी खुबशी बिल्डिंगां बांदली जाल्यार आमकां ट्रॅफिक कंजेशन जाता आमकां एक एम्ब्युलन्स काडपाक मेळना मागीर आमी आतां पणजे आमी पळयलां काजिनो रस्त्याचेर कितें जाता तें सो अनप्लॅन्ड प्लॅनिंग तर केलें जाल्यार आमकां खूब त्रास जाता ओके सो ह्या खातीर आमी कांय कायदे आसा CRZ कोस्टल रेग्युलेशन झोन ते आमचे एनवायरमेंट प्रोटेक्ट करपा खातीर आनी एक रिजनल प्लॅन आमी तयार करपाक जाय हे सगळे कायदे मतीन दवरून ओके आनी तो एक प्रोसेस आसता आनी तो पंचायती लेवल सो अपवर्ड हो प्लॅनिंग जाता 2011 आमची मागणी आसली की हो रिजनल प्लॅन फाटीं घेवचो आनी विथ पिपल्स पार्टिसिपेशन एक नवो रिजनल प्लॅन तयार करचो सो अशें जालें बी एजिटेशन जातकूच रिजनल प्लॅन 2011 गेलो 2021 रिजनल प्लॅन येयलो हर एक टास्क फोर्स नेम केल्लो हर एक विलेजीन तो प्लॅन धाडलेलो लोकांनी आपलें मत दिल्लें आनी मागीर ते वचून फायनली तो रिजनल प्लॅन 21 जालो आतां हो रिजनल प्लॅन 2021 आमकां लागू जाता
आनी आमकां तर कसले चेंजीस जर करपाक जाय जाल्यार ताका एक कायदो आसा आनी तो प्रोसेस आमी फॉलो करपाक जाय. पूण सद्याक चल्लां कितें की ह्या रिजनल प्लॅनान जे कितें करपाक तांकां मेळना ते अमेंडमेंट्स हाडल्या, कायद्यान बदल हाडल्या. मागीर हे कायद्यांचे बदल आमी कोर्टान वचून तेजेर बंदी हाडल्या. आतां सरकारान तेजेर ऑर्डिनन्स हाडला. ते सगळे जे कितें नाकाशिल्ले ते रिजनल प्लॅनान वचूंक जायना, ओके, ते सगळे हाडपाक हे अमेंडमेंट आनी ऑर्डिनन्स हाडला. आतां आमचें काम कितें गोवा बचाव अभियानाचें की ह्या गजेट चेंजीस जे केला, जे खंयचे चेंजीस जाला, कितली जमीन बेकायदेशीर कितें म्हणटा ती चेंज जाल्या हें मुखार दवरपाक. कित्याक आमी कांय आर्किटेक्ट न्हू, आमी ले पर्सन्स, आमकां दाखोवपाक जाय. सो आमचे कडेन एक रिसर्च टीम आसा, मानेस आर्किटेक्ट आसा, रिसर्च सायंटिस्ट आसा, लॉयर्स आसा. सगल्यांनी बसून एक आमी आख्खी आमची जी जमनीची कन्वर्जन जाला हाजेर स्टडी केल्या. आनी आमकां दिसून हितून ओल्ड गोवा एरियान खूब चेंजीस जाला. सो जेन्ना आमी पणजे एक प्रेजेंटेशन केल्लें तेन्ना ओल्ड गोवाचे कांय लोक आसले, तेणी म्हणलें आमचे एरियान कितें चेंजीस जाला ते तुमी आमकां दाखोवचे. सो तेजे खातीर आयज आमी हांगा आयला ते प्रेजेंटेशन करपाक. सो एक प्रेजेंटेशन सोलानो करतलो आनी एक प्रेजेंटेशन स्वप्नेश आमचे इंग्लीश आनी कोंकणीन आसतले. आनी तुमचे गांवची परिस्थिती तुमकां चड खबर आसतली, ग्लेन आसा, ग्लेन सांगतलो. आनी आमचे फक्त एकूच मागणी की जे कितें प्लॅन जाता ते should be as per 73rd amendment of the constitution. And 73rd amendment of the constitution म्हणजे जे ग्राम सभेन हे प्लॅन ओपनली डिस्कस जावपाक जाय आनी तय करपाक जाय. सो इट शूड बी बाय लोकल पार्टिसिपेशन. ओके, आतां परिस्थिती कितें आहा तें हांव सोलानूक सांगता तें प्रेजेंटेशन करचें. Good evening. Thank you very much for having us here. My name is Solano. I'm going to run through a basic presentation for which after me Swapnesh is going to present the zoning changes that Sabina mentioned that we have analyzed that are happening all over Goa, and we will try to break it down to what is happening in Old Goa also. Swapnesh will present that. But before that, what I am going to do is give a certain context to what we are seeing. So just bear with me. It may be very simple for some people, but just bear with me so that we are all on the same page. I want to provide a certain context to what. This presentation is titled The Promise of Planning. The Promise of Planning, because Goa is the only state, the first state, should be extremely proud. In 1986, we were the only state that had a plan for the entire state. Every parcel of land had a zone attached to it, because land is so scarce in Goa, and all economic activities, our livelihoods, our memory, our history is all related to the land. And therefore, to plan very carefully for land, everything, its basis was recognized, and in 1986 this job was done. And now the job is undone. It is being undone. And how is it being undone is what I'm going to do. That's why it is called The Promise of Planning, what planning was supposed to give to us and how it is being distorted. That is what we're going to do. So the first part is we'll go to the promise of planning. In Goa, we have had 3 regional plans. 2001, 2011, the controversial plan, which is when GBA was formed, and now 2021. If you go through the documents of these plans, there is a document. It has the vision for the plan. Everybody goes to see the land use plan, the zoning plan. But there is a document. Why is there a document? Because we as Goans must have a vision for the future. 10 years, 15 years. What is the Goa we want to keep our children here for our well-being? What is the health of our economy? What kind of economy we want?
If we plan in a particular way, we can all become rich and finish this land in a matter of 5 years. But that is not what we wanted. That's why there's a vision plan. And if we go through, we analyze this vision plan, these 4 points consistently are there. And it spells the promise of planning. Okay, which are these things? The first is how to grow the economy, how to create jobs, etc. for our people in a way that does not destroy the land. We can create an economy that finishes off the land and allows for massive profits for a short period of time, but we don't want to do that. How do we grow the economy while also protecting the environment simultaneously and promoting agriculture? This is not my words. These are mentioned in government documents itself. And how to regulate mining. These 4 things are in all the regional plans. So just to repeat, how to grow the economy along with balancing, protecting the environment, promoting agriculture, and regulating mining. Okay, so this is the promise. Now, how this promise is to be realized? How should we do this? How should the promise be converted to how we use land? See, the promise is very nice on paper, but on the ground, how should that promise inform me how I am using my land resources? The promise may be one thing, and the other way I do something else only to the land, and this is what is happening in Goa. So because of that, to make sure that we use land in the same way as we promise, the promise of the plan, we had the zoning plans of this kind, which now every Goan knows what these plans are, and everybody runs to see what these plans are. This is a spatial plan to say we must have some green spaces, we must know which are our fields, which are our fertile areas, we must know which are our forests, and we must know how much of a settlement we have, how much of our population is growing, where we want industries. All of this must translate into a zoning plan. The zoning plan today has become a zoning game, and that is what, it's not a plan anymore, it's a game. And that game is what we want to reveal, and we are seeing very disturbing trends, and we want to share this with you all. So the promise of planning, the zoning plans first said we should have a regional plan, then the regional plan should create an ODP, because the regional plan is very broad. So if you have a settlement area, you must also have some gardens. There may be a field over there. There may be some valuable thing. It must have mixed land use. We like to have green spaces close to where we live. This detailing is supposed to be done in an ODP. How ODPs are done today is a different matter. But this was the promise of an ODP. And then forget about that. This is in the TCP Act. The third level was to create something called a CDP, which is a comprehensive development plan where infrastructure lines, all your sewage networks, all your electricity lines were supposed to be, and this is in the Act, it still exists. I've put it in black because there's not a single CDP in Goa. Because there's no interest in it, in the political class doesn't have an interest to go there, because zoning game is going on. And that is what we must all know. Why is the promise not happening? Now, so when the first regional plan was notified in 1986, that is Regional Plan 2001, ODPs were created for only these urban areas. But ODPs were supposed to be there for every place, but it was created for only these urban areas to manage urban areas, because if you have broad planning, it doesn't work for a city. It will create a mess of the city. Okay? So this was the promise of it, and these were created. Now, I want to come to, so this was the promise. Okay, this is the promise. This is the way it should have been done, and there's a scientific rationale behind this. And it should be done in a transparent manner for all to see that it is for public welfare. It is for the well-being of those who reside in this space. Now, I want to come to the distortions. I want to present 6 distortions, and I request you to just pay some close attention, because you will understand everything that you're seeing around you among these 6, and then Swapnesh will present the actual facts of land use in terms of numbers. The first distortion that we have is this. Within 2 years of notification of
the regional plan in 1986. Within 2 years, the government came out with an amendment to the TCP Act allowing for case-by-case basis, now it is becoming very common, case-by-case basis, we will change zones. Interestingly, the argument was used that time that sons of the soil should benefit from the regional plan. Sons of the soil happened to lead to the devastation of all the whole South Goa and its beautiful sand dunes were destroyed because of this for all the hoteling projects. This is the story of it. And this is the reason why the TCP department became a lucrative department. This word, lucrative portfolio. Why should anybody be given a lucrative portfolio? It should be given for the welfare of all of us. But this is the reason. As a matter of fact, only when the regional plan, the last regional plan was made, they created an inventory. They didn't even know how much they had created. That this inventory was created by us. And we came to know, and they also realized how much they had changed, that 12 square kilometers of land was changed in this period from 1988 to 2005. 12 square kilometers was changed because zone change after, case by case, case by case, case by case. Some huge, some small, some, you name it. In paddy fields, orchards. And this went on, but you know why we didn't notice? Because there were small changes, small. One gazette comes, who sees? It's gone, this thing. People had lost track. It ended in 2005. Do you know why it ended? It ended because this was also linked to instability in our governments. We are a famous state to have 12 chief ministers in 10 years. And it's related to this because everybody wanted a piece of this cake over here. Now, this ended in 2005, and I want to read to you something that we should all read, and we're happy to share this with you. It ended when we had governor's rule, and there was, at that time, thankfully, an excellent chief secretary of town and country planning, and an excellent governor who realized why Goan politics is the way it is, because everybody wants a cake in this. And they stopped this practice. They passed an order, and that order, which our political class tried to overturn, but it was not allowed. See what she says over here. The TCP secretary writes in the file notings, which are produced now by Goa Foundation to stop the racket that is going on now here. So we have access to this. Conscious efforts needs to be made to curb this practice of allowing ad hoc zone changes. Meaning, how can you have a regional plan on one side and then you create one change here, one change there, one change there? Concern has been expressed by members of the public, various MLAs in different forums and on the floor of the house about this lopsided development of Goa that is happening as a result of this. This is becoming visible day by day. See who's writing? Chief Secretary is writing. Okay. His Excellency, the Governor, has also desired that the department should put such proposals for plugging loopholes in the system with the main objective of bringing about overall plan development. With that in view, it is necessary to take the following actions, and the process was stopped. See what he says. There is no incentive in the political class to do an overall plan because everybody can do case by case, case by case, case by. I'll give you something, give you one. And this came to an end in 2005. But now it has reappeared. So I'm going to come and tell you about that. This is distortion one. Ad hoc piecemeal zone changes. The other one, when this process was stopped, a gift was given to Goan people. That was called Regional Plan 2011. In that gift, what had happened? Piece by piece was stopped. You know, our government had also collapsed at that time. I will not mention names. And then there was mass zone changes done. From piece by piece, you had mass zone changes, and that is Regional Plan 2011. Only thing Goans awoke that time, they woke up because they were so gross. Overnight, they had changed massive tracts of land. Draft plan was shown to the public. Final plan had, just look at the figure there, 72 square kilometers of land was changed overnight. People behind this should be criminals, should go behind bars for doing something like this. 72 square kilometers you change overnight for an entire state. What kind of game is this? But then there was GBA, etc. Analysis was done. You know, when this plan was done, when the final regional plan was done, the land use tables were not even updated. This calculation, 72 square kilometers, let me tell you, the government has not even acknowledged it. It was done using CAD data, sitting with maps in the offices of the GBA. The architects sat,
eyes had gone calculating, comparing draft final on the computer, and then the calculation. And I want to express to you this is broken up by talukas. I want to explain some figures over here. You can see Tiswadi, for instance, how many was added. These figures are in hectares. In the final regional plan, just have a look at this figure. 1,095 hectares in Tiswadi. Tiswadi is the champion over here, number one in this zone change in the regional plan. Why I'm saying, you all may say regional plan zalo marito. We agitated and to galo. No galo. All the commitments made are here to stay. And all those commitments are being fulfilled, and they will be fulfilled because the exchanges have taken place. Only the zone change was not done. And the zone change has come back. And they will come back because there's a different route. This plan, because it was so gross, everyone saw it, there was protest and it was stopped. Now, so this is second distortion, which is en masse zone changes, bulk zone changes. First is ad hoc, piecemeal, second is bulk. Now another one. In the regional plan 2021, latest, our regional plan, we had supposedly had participatory planning, etc. An executive decision was taken by the TCP board. Just make a decision with few people sitting there, make a decision that these towns, Panjim, Talegaon, Mapsa, Marmagua, Margaon, Ponda, tenka bahar kade, out of the regional plan. They don't have to. Remember the promise of planning, regional plan, then ODP. So these ODPs can now be created without the regional plan. You don't have to go. And give one ODP to one MLA, another one ODP to another MLA, and let them do planning. This is what is going on. Through a decision this was made, just a decision, not even a legislation. And now all ODPs have followed that trend where we can have ODP, we can create Tinga Galmare ODP and do what you want afterwards. And that Swapnesh will show you what has happened in the ODPs and what the court had to say and how that court order is also being revoked now. Okay, here in this, through this decision it was removed, and this is a letter that was, Professor Edgar Ribello, who was heading this, he resigned. We have forgotten why he resigned. You should see the letter. The letter mentions this. How can you remove this? This is an excerpt that I took from his letter. The letter says here, the plan regrettably accepts a government intervention to exclude the talukas of Marmagua, municipalities of Panjim, Margaon, etc. from the domain of this thing, and thus excludes from the suggestion process about a third of the population you have thrown out. You have not given them a chance to participate in their plans, and therefore he resigns because they don't listen to him. And these are the ODPs, as you can see, which are in operation, and they include new ODPs now for Kalangut, Kandoli, Arpora. You all know the story. You all must have read the newspapers. You may have to read what the High Court had to say about how they were made. These are the new ODPs. These are all the ODP areas over here. This is an ODP that is yet to come, which is in the Mopa area. Okay, let's go ahead. So basically, you had these ODPs. This is the fourth distortion. You had ODPs that are, and ODPs are all in these areas marked in red. It's an interesting plan. Remember, most of the Goans are living in these areas, and they have completely an ad hoc zoning process. You can have smart city vision plan, whatever it is, but the way land is used is handled in a different manner altogether. The vision and the way land is used is completely at variance with each other. Now, distortion number 5, recently created. Why create a comprehensive plan? Ami ek taluka to ekuts Korea plan. Taluka by taluka we will go. And this was an experiment tried in Perne, but it failed. Let's see how long it lasts. It was revoked. Meaning, you do only of one taluka. Why not make a comprehensive plan for the whole state, and then we'll see where Perne fits in, etc. fits in. Why this rush? So you know this. First the act was changed. 17D was introduced in the TCP Act, and then the zoning plan was created only for Perne. This didn't work. This is out. So you have now distortion number 6. You have a series of this. It's like a never-ending series. It's like an avalanche. A series of these
changes to the TCP Act, but they all do the same thing. First is called 16B, which was passed in 2018. And now, in the last year, in February, you have 17.2, which is being, 16B was challenged by Goa Foundation, and now it has been removed. But the zone changes have been done. Hold on, but we'll come back to that. And now, because 17.2 may also be challenged, now there is another amendment called 39A, which also does the same thing. The only difference between 17.2 and 39A is that 39A now will give you a small 30-day window period for some objections. 17.2 removes that window period away, okay? And you have another way in which zone change is done, which is through the IPB Act, and which anybody in Old Goa should know this, because you are one of the recipients of this kind of, so there is once you designate an area as an investment promotion area, it is exempted from any provisions. Remember that as Goans, we had two important recent agitations against the regional plan, and in the next year after the regional plan, we created history by removing special economic zones. Special economic zones are back. What is IPA? IPA is nothing like, no? You designate an area and say it's exempted from. Okay, now to get into the details of all of these distortions, we'll get Swapnish. नमस्कार इश्टानो, माझे नाव स्वप्नेश शेर्लेकर, हांव मुळगांव बिचोले गांवाच्यान येता. सो आतां जशें सोलेनोन सांगलें की दीज आर द थ्रेट्स. 16B ऑलरेडी गव्हर्मेंटान नोटिफिकेशन काडलें आनी विड्रॉ केल्लो आसा. But the impact, the manner in which it was executed, this particular provision, तेजो डेटा मी तुमकां प्रेजेंट करतले. 17.2 अजूनय चालू आसा, तेजे इम्प्लिकेशन्स कितें आहा, तेजो इम्पॅक्ट कितें जाल्लो आहा ते आतां पळयतले आमी. 39A गव्हर्मेंटान नोटिफाय केला, तेजो इम्पॅक्ट अजून येवंक ना, पूण आमचे कडेन पास्ट ट्रेंड्स आसा कसो यूज जातलो ते पळोवपाक. आनी IPBचोय डेटा आसा आमचे कडेन, जो तुमकां आमी दाखयता. सो 16B जो ऑगस्ट 2018 इफेक्टीव जाल्लो गव्हर्मेंटान नोटिफाय करून, till the time it was scrapped, approximately 23,16,572 square meters of land which was non-settlement was changed to settlement. आता हे कंपॅरिजन खंयच्यान, रिजनल प्लॅन 2021 जितून इको 1, इको 2 दॅट इज इकोलॉजिकली सेन्सिटीव एरियाज जे आयडेंटिफाय केल्लेले, ते सबसिक्वंटली गव्हर्मेंटाक दिसले की इकोलॉजिकली सेन्सिटीव एरियाज न्हू, हे सेटलमेंट आसपाक जाय, म्हणून तेंच्यांनी लोकां कडल्यान एप्लिकेशन्स मागयली, एप्लिकेशना वांगडा पयशे मागयले, एप्लिकेशन कन्सिडर केली आनी झोन चेंज करून दिले. सो आमी पळोवया आतां कितले एरिया आनी कसलो नेचराचो एरिया तेंच्यांनी सेटलमेंटान घातलो तो. ऑर्चर्ड कितलो 12,64,578 which constitute 55% ऑफ द केसीस जे तेंच्यांनी सेटलमेंटाक घातलेले. आतां ऑर्चर्ड म्हटल्यार आमकां दिसतना कितें दिसता, गव्हर्मेंट जशें आमकां सांगतात की ऑर्चर्ड तो ऑर्चर्ड म्हटल्यार वेस्ट लँड न्हू. फर्स्ट थिंग इम्पॉर्टंट हांगासर एक कळपाक जाय आमकां की ऑर्चर्ड आमचे आतां ज्यो काजी आसा, आंबे आसा, पणस आसा, कुळागरां आसा, भाट आसा, नाल्ल थंयसरल्यान मेळटा, हे सगळे चडशे रिजनल प्लॅनान ऑर्चर्ड म्हणून झोनींग जाल्लेले आहा. गव्हर्मेंट जेन्ना आमकां सांगता की ऑर्चर्ड ते सेटलमेंट जावकूच जाय आसलेले, कॉन्सिक्वंटली आमी कितें करता, आमी काजी ना करता, आंबे ना करता, नाल्ल ना करता. पेडण्या ह्या वर्सा काजी चड जावंक ना, कित्याक थंय डेव्हलपमेंट जालो. सो आतां आमकां क्वेश्चन गव्हर्मेंटाक विचारपाक जाय की डेव्हलपमेंट म्हटल्यार आमचे जे बेजीक नेसेसिटी आहा आनी जे बेजीक आयडेंटिटी आहा गोंयची, ती रिप्लेस करपाक लागून डेव्हलपमेंट करता काय, हो पयली प्रश्न तांकां पडपाक जाय. ते तांकां स्वताक दिसना, तो आमी विचारपाक जाय तांकां. सेकंड, नॅचरल कवर. नॅचरल कवर 28%, टोटल एरिया 6,53,000, 16.5 लाख नॅचरल कवर एरिया. नॅचरल कवर म्हटल्यार कितें, ज्या जाग्याचेर खूब झाडां आसलेलीं, वेगळी वेगळी तरेची झाडां आसलेलीं, नेसेसरी न्हू फॉरेस्ट स्पिसीज म्हणून, पूण गव्हर्मेंटान जेन्ना हो पर्टिक्युलर लँड जो झोन जाल्लो नॅचरल कवर तो चेंज करतना सर्वे करूंक जाय आसलेलो, आयडेंटिफाय करपाक की हो प्रायवेट फॉरेस्टान पडटा काय ना तो. सिमिलरली मागीर
13%, 13%, ऑलमोस्ट अबाउट 3 लाख स्क्वेअर मीटर पॅडी फील्ड तेंच्यांनी चेंज केली सेटलमेंटान. जर हो चार्ट पळयशात, एंड दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट चार्ट, I request you to memorize these figures as far as your village goes. उसगाव, चोपडे, मांद्रे, शिरोडे, सावजोसले, आर्यल, शिरगाव, काणकोण, कोळवाळे, पेडणे, कावलोसीन, लाटंबर्शी हे सगळे टॉप एरियाज आसलेले ते पळय. येला कितले 25,537 इतलो एरिया 16 बियांतल्यान कन्वर्ट जाल्लो टू सेटलमेंट. आता प्रेजेंट सिनारियोन you just remember this figure 25,537. हो फिगर जेन्ना तुम्ही आता मेमोरायज करतले, 16B कोर्टान वचोन स्क्रॅप जालो, दॅट मिन्स ह्यो एरिया चेंज जावंक. पूण टार्गेट आतां आमकां कळ्ळें की कितें आसतलें ते फुडें. आमकां एक ट्रेंडींग करपाक मेळटलें. टॅक्निकल टर्म्सान ट्रेंडींग म्हणटा पास्तान पयलीं कशें घडलें ते जर करेक्टली ट्रेंड करीत जाल्यार फुडाराक कशें घडटलें ते आमकां एक अंदाज लागता. पेडणे झोनिंग प्लॅन सांगले. पेडणे झोनिंग प्लॅन टॅक्निकली गव्हर्मेंटाक सेक्शन 17D TCP एक्टान इन्सर्ट करून करपाक मेळटाले. पेडणे झोनिंग प्लॅन जेन्ना तेंच्यांनी 17D प्रोविजन एग्जिक्युशनाक घातलो, युजाक घातलो, तेंच्यांनी फर्स्ट तालुका घेतलो तो पेडण्या. पेडणे आतां एअरपोर्ट येयल्ल्या कारणान तो सारको हॉट केक जाल्लो आहा. सगळ्यांक थंयसर जागो जाय. आमच्या मिनिस्टरांच्या भावांनी थंयसर ब्रोकर जावन जागो बिगो विकलोलो आहा. न्यूजान आसलेले. हांव आयज नांवां घेयना, कित्याक आमचो जर स्वताचो प्लॅटफॉर्म आसलेलो जाल्यार आमी बिंदास नांवां घेतले आसले. दुसऱ्यांनी ऑर्गनायज केला म्हणून मातशें कॉशियस रावता. सो हांगासर 1.4 स्क्वेअर मिटर्स, क्रोर स्क्वेअर मिटर्स, 1.4 क्रोर स्क्वेअर मिटर्स इतलो जागो पेडण्या तालुकाचो सेटलमेंटान घातलो. हांगासर एंटायर पेडण्या म्युनिसिपल लिमिट्सान पळय 44 लॅक्स. सेकंड मांद्रेम 21 लॅक्स 34,000. हे फिगर्स आनी हो ओवरऑल फिगर, क्युम्युलेटिव्ह फिगर तुमकां कित्याक पळय म्हणटा ते सांगता. दे आर हॅविंग पावर्स टू आउटरायट कन्वर्ट एन एंटायर तालुका टू सेटलमेंट. More than 55% of the taluka's land was converted to settlement under just one provision. म्हटले हे होलसेलाचे दुकान. 17D प्रोविजन इन TCP Act इज अ होलसेल शॉप. मागीर डिस्ट्रिब्युशनाचे शॉप्स आहा तेंचे कडेन. तेंच्यांनी खूब सेटअप करून दवरलेले आहा. होलसेल आहा, डिस्ट्रिब्युशन आहा, बारीक बारीक गाड्यारूय तांकां करपाक मेळटा. खूब प्रोविजन्स आहा TCP डिपार्टमेंटान. पेडण्या जातोगोणी तेंच्यांनी आनीक 2 तालुका प्लॅन केल्लो ना. दीस इज एन एक्सट्रॅक्ट ऑफ TCP बोर्ड मिटींग. तेंच्यांनी बोर्डाक हे डिसिजन घेतलेलें. आमकां दिसतालें की 17D झोनिंग प्लॅन तालुका वयज वयतले म्हणून, पूण फर्स्ट पेडण्या घेतलो, सेकंड सत्तरी आहलेलो, थर्ड बिचोले आहलेलो. मागीर पळय जाल्यार आसगांव काय तालुका न्हू, नेरूल तालुका न्हू, कामुर्ली तालुका न्हू. मागीर ते विलेज लेवलाचेर येवन प्लॅनिंग करतात. 17D प्रोविजन तांकां जाय तशें घुवणोवंक मेळटाले, होलसेल शॉप ते. सो दीज वे इन पायपलायन. आनी हे जातोगोणी मागीर बाकीच्या विलेजांनी ऑर मे बी तालुकांनी वयतले आसले ते. 17.2 हो जो प्रोविजन आसा TCP एक्टान, पयलीं आमी क्लॅरिटी घेवया 17.2 म्हटल्यार कितें. 17.2 म्हटल्यार रिजनल प्लॅन 2021 जो आतां सद्याक एनफोर्समेंटान आसा, सद्याक चालू आहा, इफेक्टीव आहा. त्या प्लॅनान जे जागे सेटलमेंट लागोंक ना, ते जागे चुकून सेटलमेंट लागोंक ना आनी आतां एप्लिकेशन घालून ती चूक करेक्ट करपाक मेळटा. आनी फक्त नॉन सेटलमेंट जाग्या, कित्याक कोणूच आपलो सेटलमेंट जागो आसा तो चुकून सेटलमेंट लागलो, तो ऑर्चर्ड आसपाक जाय, तो पॅडीफिल्ड आसपाक जाय म्हणून अशें एप्लिकेशनां कोण तांकां रिसीव करिना. ते TCP डिपार्टमेंटान कोण असली एप्लिकेशनां घालिना. सो हांगासर कितें जालां, 17.2 TCP डिपार्टमेंटाक एक एप्लिकेशन करपाचें. एक तेंचे चार्टर्ड इंजिनियर आहा नाल्यार आर्किटेक्ट आहा, तेंचे कडल्यान एप्लिकेशन रिपोर्ट करून घेवपाचो की ह्या आपल्या प्रॉपर्टीक सेटलमेंटाचे कॅरेक्टरिस्टिक्स आहा. सो चुकून तुमी रिजनल प्लॅनान सेटलमेंट लागना, तो एक्चुअली सेटलमेंट आसपाक जाय आसलेलो म्हणून एक एप्लिकेशन करपाचो, तेंचे चार्जीस पे करपाचे आनी मागीर ते तुमकां सेटलमेंट करून दिता. आतां अशें करून करून फाटल्या 11 म्हयन्यान तेंच्यांनी कितें केलां तें पळोवया. 34% ऑर्चर्ड केला. टोटल अजून पर्यंत 16.5 लाख 16,58,578 स्क्वेअर मिटर्स जागो तेंच्यांनी कन्वर्ट केलो. तितूंतलो
34% ऑर्चर्ड, 14% नॅचरल कवर, 13% पॅडीफील्ड. आणि हो जो 34% आहा तो कित्याक आसा तो मागीर एक्सप्लेन करता. पण अजून पर्यंत आमचो जो करेक्शनाचो पाय चार्ट आसा पळय तो असो दिसता, जितून अजून पर्यंत 16.5 लाख स्क्वेअर मीटर जागो गोंयचो जो इको 1 आणि इको 2 इकॉलॉजिकली सेन्सिटीव एरियाज 1 आणि इकॉलॉजिकली सेन्सिटीव एरियाज 2 अशे कॅटेगरायज जाल्लेले ते आतां सेटलमेंटान आसा. कोणाच्या बेनिफिटाक कशें जालें ते मागीर फुडें दाखयता आमी. पयलीं जेन्ना एप्रील 2023 तेंच्यांनी स्टार्ट केले, किक स्टार्ट केले करेक्शन्स करपाक, पयलीं 2 गॅजेटांनी डिटेल्स आसताले, तितून इन्क्लुजीव आसताले खंयच्या गांवांत कितली एरिया, कोण एप्लिकंट, कोण आर्किटेक्ट, हे सगळे एरिया, रिजनल प्लॅनान कितें झोन आहा सद्याच्या, करेक्ट करतो कोणी खंयचो झोन जाता, हे सगळे गॅजेट येवपाक लागले. गॅजेटान इन्क्लुडेड आसलेले हे डिटेल्स. एप्रिलान 22 तारखेक एक गॅजेट येयलो. मोरजे गांवांत तेंच्यांनी फक्त 100 प्रॉपर्टींचे जागे सेटलमेंटान घातले आनी तेय बीन करेक्शनाच्या नांवार जे एक्चुअली दोंगरार आसलेले थंय वचपाक रस्तोय नासलेलो, असले जागे तेंच्यांनी सेटलमेंटान घातले. बेनिफिशरी कोण? गंगा रेड्डी तेलंगणा, रामचरण तेज साऊथ इंडियन मूवी RRR पिक्चरांतलो हिरो, हे बेनिफिशरी. आनी जेन्ना आमचे मिनिस्टर असले कायदे हाडटा आमच्या गोंयकारांची धाकटी धाकटी घरां करून व्हडले व्हडले बंगले बांदपाक परमिशनां दिता आनी ते बीन झोन चेंज करून. सो एप्रील पावता पावता तितूंतल्यातल्यान कोण एप्लिकंट ही नांवां गायब जावपाक लागली. मागीर तितून गांव खंयचो, कितली एरिया, रिजनल प्लॅनान कितें झोन आसा, करेक्ट करचो कोणी कितें झोन, आनी कोण इंजिनियर जेणे रेकमेंडेशन रिपोर्ट दिला, हे डिटेल येवपाक लागले. ते डिटेल येता येता म्हणसर फेब्रुवारी पावता म्हणसर ते डिटेल गायब जावपाक लागले. टू एन एक्सटेंट मार्चान कोड ऑफ कंडक्ट लागच्या पयलीं जे गॅजेट येयला तितून कोण एप्लिकंट, कोण इंजिनियर, रिजनल प्लॅनान कितें झोन, कांयच डिटेल्स ना, फक्त हे सर्वे नंबर आतांच्यान सेटलमेंटान. आनी जे 16.5 लाख जे एरिया आसा तितूंतली 8.25 लाख 8,25,000 विच इज एप्रॉक्सिमेटली 50% फक्त एका विकान तेंच्यांनी करेक्शनाच्या नांवाचेर सेटलमेंटान घातला. इश्टानो, जस्ट इमॅजिन जर ते एका विकान अबाउट 8,25,000 स्क्वेअर मिटर्स एका विकान जर सेटलमेंटान घालूं शकता, आनी हेंचे कडेन इतली ऑथॉरिटी आहा. आनी हे बारीक हे डिस्ट्रिब्युशन शॉप आहा, हे होलसेल न्हू, हे इल्ले इल्ले गाडे घातला की एक गिरायक येयलो तेका चेंज करून दिले, दुसरे गिरायक येयलो तेका चेंज करून दिले, अशे शॉप हे. आनी एकाच विकान तेंच्यांनी 3 गॅजेट पब्लीश करून 8,25,000 स्क्वेअर मिटर जागो सेटलमेंटान घातलो. इतले ऑथॉरिटी आनी पावर हेंच्यांनी स्वताक घेतला. एका म्हयन्यान कितें करतले आनी एका वर्सान कितें करतले, ह्याच पेसान जर चालू दवरले जाल्यार 90% गोंय सेटलमेंटान वयतले. आनी जेन्ना 90% गोंय सेटलमेंटान वयतले तितले पॉप्युलेशन वाडटले, तितली गोंयची इन्फ्रास्ट्रक्चर ना. पूण TCP डिपार्टमेंटाचो जो P आहा पळय प्लॅनिंग, तो सायलंट आहा. कित्याक तांकां सोसायटीचे प्लॅनिंग दे आर नॉट इंट्रस्टेड इन, तेंचे स्वताचें प्लॅनिंग जाल्यार तांकां सांगा तुमी. सो दीस इज वॉट द स्टेटस लुक्स लायक. आतां 17/1 कितें कितें इम्पॅक्ट केला अजून पर्यंत इन लास्ट 11 मंथ्स. तुमच्या गांवान ओल्ड गोवा हो एक्चुअली मार्च लागच्या पयलीं नंबर 1चेर तुमचो गांव आसलेलो. 1,41,852 स्क्वेअर मिटर्स तुमच्या गांवान सेटलमेंटान करेक्शनाच्या नांवार जाल्लेले आहा. तेंच्यांनी फक्त मे म्हयन्यान 2 गॅजेट घातले आनी मांद्रे गांवान 2,14,000 सेटलमेंटान घातले म्हणून मांद्रे आतां नंबर 1 गेला. पूण ऑल दीस वायल ओल्ड गोवा वॉज एट द नंबर 1 स्पॉट as far as convergence were concerned. In the name of correction, that is most important. आणि हे करेक्शन जाता. आनी मजेची एक गोश्ट सांगता, रिजनल प्लॅन 2021 केन्ना जाल्लो? 2011-2012 तेन्ना तो अस्तित्वान येयलो आनी चालीक लागलो. आतां करेक्शन तेन्ना चुकयल्लें म्हणून कोण सांगू शकता? म्हाजी प्रॉपर्टी आसा, हांव 2010च्यान ती प्रॉपर्टी होल्ड करून आसा. रिजनल प्लॅन 2011-2012 येयले. आतां 2024 हांव वचून सांगू शकता तुमी 2012 चुकयल्लेत न्हू, हांवें ती प्रॉपर्टी काडली आनी आनीक कोणाक विकली, आनी तो वचून आतां गव्हर्मेंटाक सांगता ना तुमी 2012 चुकयल्ल्यात म्हणून. हो कसलो हिशोब? हो निव्वळ हिशोब घेवपाचो आनी दिवपाचो.
सो तुमच्या गांवांत सद्याक इतलें जाल्लेलें आहा विथ अनरिस्ट्रिक्टेड एक्सेस टू लॉ तेंच्यांनी स्वताक अमेंडमेंट्स करून घेतलेले आहा. आतां हेज्या फुडें 39A जावपाचें आसा, 17(2) ऑलरेडी चालीक आसा, तेजे उपरांत झोनींग प्लॅन्स आसा. हितूंतल्यान ह्यो फिगर कमी जावचो ना, हांगाच्यान वाडत रावतलो आमी उगी रावले जाल्यार. अदर सिमिलर चार्ट पळयल्लो हो आतां 17(2) कंपॅरिजन विथ एक्झिस्टींग आमची जी डेन्सिटी आसा पळय, म्हटल्यार ज्या ज्या जाग्याचेर इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर स्ट्रेस जास्त आसा हो तो चार्ट. आनी 17(2)न खंयच्या खंयच्या एरियांनी तेंच्यांनी करेक्शन्स केला, म्हटल्यार एडिशनल सेटलमेंट आतां करून घेतला हो चार्ट. तुमी जर बारीक पळयशात ज्या ज्या जाग्याचेर इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर जास्त स्ट्रेस आसलेलो त्या एरियांनी तूं आनीक सेटलमेंट हाडटा. म्हटल्यार तुमी आतां जर तुमकां उदक जर 2 दिसान एकदां मेळटा, तेंच्यांनी आतां आनीक तुमचेर स्ट्रेस हाडला, ते 2 दिसाचे 4 दिसान एकदां मेळटले तुमकां. किंवा 24 वरांक जर 2 वरांक उदक येता जाल्यार आतां 1 वराक येतले. जेन्ना केन्ना हे सेटलमेंट एरियाज डेव्हलपमेंटाक वयतले तेन्ना प्लॅनिंग अशी जायना. आनी प्लॅनिंगाचे सगळ्यान इम्पॉर्टंट क्रायटेरिया आसा ते पॉप्युलेशनाक तुमी कशे वेलफेअर दितले आनी तेंचे बेजीक निड्स कशे फुलफील करतले ते. आमचे प्रेझेंट स्टेटसान गोंयान खंयच्याच गांवांत 24 वरां उदक येयना. आमकां 24 वरां उदक नाकाशें दिसता तर सरकाराक. गार्बेज कलेक्शनाची परिस्थिती कितें आहा सगळ्यांक खबर आहा. वोल्टेज फ्लक्च्युएशन आतां घरा कडेन आमकां हें लावचें पडटा, कितें तें बॅकअपाक इनवर्टर बीन, कित्याक गव्हर्मेंटाचो सप्लाय केन्ना आसता केन्ना नासता देवाक खबर. आतां आमी जेन्ना RTI काडून जेन्ना डेटा काडलो मार्च म्हयन्याच्या पयलीं, तेन्ना 8,32,000 स्क्वेअर मिटर्स तेंच्यांनी 11 म्हयन्यांनी करेक्शनाच्या नांवाचेर सेटलमेंट घातलेले. तो डेटा जेन्ना आमी रिव्यू केलो तितूंतल्यान बेनिफिशरीज कोण कोण ते आमकां एक आयडिया येयली. 8.25 लाख स्क्वेअर मिटरांतले 53.6% जे लोक आसलेले, म्हटल्यार एप्लिकेशन्स आसलेली, that is 52 applications which affected to about 3,40,000 square meters of land were coming from companies. म्हटल्यार गोंयकारांची धाकटी घरां आहा पळय थंय कंपनी चलताल्यो असो अंदाज तो गव्हर्मेंटाचो. ह्यो ज्यो व्हडल्यो कंपनी येयला पळय गोंयान किंवा गोंया भायल्यो येयला तेंच्या एप्लिकेशनांचेर हे चेंजीस जाल्लेले आहा. हेजो इम्पॅक्ट दिसता न्हू असोय कन्सिडर करा तुमी. तुमचो स्वताचो जागो आसलेलो तो सेटलमेंटान घालूंक ना गव्हर्मेंटान, एज पर रिजनल प्लॅन तो ऑर्चर्ड उरलो. आतां तुमी जेन्ना ऑर्चर्ड जागो विकपाक काडटा आनी सेटलमेंट जागो विकपाक काडटा रेट डिफरन्स आसता न्हू, आसता काय नासता. सो तुमच्या कडल्यान हेंच्यांनी ऑर्चर्ड म्हणून जागो घेतलो, परचेस केलो, गव्हर्मेंटाक धरले, सेटलमेंट करून घेतलो आनी आतां ते जाग्याची रेट खंय पावतली. बेस्ट एग्जाम्पल दिता मोर्जी गांवांत ज्या जाग्याचेर 62,000 स्क्वेअर मिटर जागो जो आतां सेटलमेंटान गेला पळय, द लोकल सोल्ड ऑफ दॅट लँड फॉर एप्रॉक्सिमेटली अबाउट 1 CR. जेणी जागो घेतलो तेणी आपले पयशे लायले, सेटलमेंट करून घेतलो आनी लास्ट सेल डेट 35 CR जाला. लुकसाण कोणा? गोंयकारां. आमच्या गोंयच्या लोकांक न्हू एक क्लियरली कळपाक जाय वॉट आर द रियल एसेट्स. पयसो एसेट न्हू. आमचे कडेन जे इममुवेबल होल्डिंग्स आसा पळय दोज आर रियल एसेट्स. ते तुमी जितले वर्सां होल्ड करून रावतले तितले तेजी रेट एप्रिशिएट जातली, केन्ना डेप्रिशिएट जावची ना. आमी मातशे फायनान्सिसान वीक म्हणून हे गव्हर्मेंट आनी हे भायले येतात पळय व्हडले डेव्हलपर ते आमकां अशें नाडटात. मातशें आमकां हुशार जावपाक जाय आतां. सो सेकेंड जी कॅटेगरी आसलेली जितून 36 एप्लिकेशनां प्रोसेस जाली अमाउंटींग टू अबाउट 2 lakh स्क्वेअर मिटर्स वे डायरेक्टर्स ऑफ वन ऑर सम अदर कंपनी. म्हटल्यार हितूनय बेनिफिशरी आयदर कंपनी ऑर तेंचे डायरेक्टर्स. गोंयकारांचे धाकटी घरां हांगासर ह्या कॅटेगरीन पावूंक ना. सो 53 आनी 26 कितले जाले? कितले जाले? हांव मातसो वीक 80 जाले न्हू. सो 80% जे एप्लिकेशनां प्रोसेस जाली ती गोंयकारांची धाकटी घरां न्हू दिसता न्हू. हे मिनिस्टराचे इश्टांचे व्हडले बंगले आनी लग्जरी कॉम्प्लेक्स विथ स्विमींग पूल आनी माती आनी गोबर जितून आमकां कसलोच फायदो ना. आतां ते जे इंजिनियर आहा पळय
TCP डिपार्टमेंटान न्हू बेश्टे हांवें वचून रिपोर्ट घातलो म्हणून ते एक्सेप्ट करचे ना. तेंचे न्हू एप्रूव्ड इंजिनियर्स आहा, एप्रूव्ड, तेंचे खास ते सारके. तेंच्यांनीच रिपोर्ट दीत जाल्यार ते रिपोर्ट कन्सिडर करता. आतां इंजिनियर कोण पळोवया. ही सगळी जी सकयल नांवां बरयलां पळय हे सगळे इंजिनियर्स रेकमेंडेशन दिता. तितूर हो बाब जो पयलोच आसा पळय जेणी 19 एप्लिकेशनां घातली आनी 69,778 स्क्वेअर मिटर्स जेच्या रेकमेंडेशनाचेर जे करेक्शन जाले त्या मनशाचें नांव बाब परेश गायतोंडे. हो बी इंजिनियरींग, बॅचलर्स ऑफ इंजिनियरींग RCC कन्सल्टंट. हो इम्पॉर्टंट कित्याक मनीस सांगा. कित्याक तर हो मनीस न्हू आमच्या TCP मिनिस्टराचो खास एकदम. तो TCP बोर्डान मेंबर म्हणून आहा, तो 17-2 स्क्रुटिनी कमिटीन आहा, आनी एक कमिटीन आहा. आतां 17-2 स्क्रुटिनी कमिटी म्हटल्यार कितें, जर कोणी एप्लिकेशन कोण आतां येयलो इंजिनियरा कडेन, समज परेश गायतोंडेत कडेन येयलो, आपल्याक मातशें आपले चुकलेले मरे रिजिनल प्लॅनान, आपल्याक सेटलमेंट करून जाय ते मातशें करेक्शनाक घाल मरे. मागीर परेश गायतोंडे कितें करता, हां म्हणटा चुकलेले, बरोबर बरोबर, एक रिपोर्ट करून दिता. तो रिपोर्ट करून दिता, ताका सांगता हे व्हरोन एप्लिकेशन TCPन घाल. तो व्हरोन TCPन ते एप्लिकेशन घालता. मागीर ते एप्लिकेशन ज्या जाग्याचेर ओपन जाता, डिस्कशनाक येता पळय, हो परेश गायतोंडे त्या मिटिंगेक बसलेलो आसता, पूण ह्या फावटी TCPचो एक्सपर्ट मेंबर म्हणून. थंय तो आपूण कितें म्हणटा, आपलें नांव बरोवं नाका ह्या मिटिंगाक, आपूण नाचसो हिशोबाक धरा तुमी, पूण तेजें तें एप्लिकेशन थंय कन्सिडर जाता, डिस्कस जाता आनी कॉन्सिक्वंटली एप्रूवय जाता. कित्याक तेजे खंयचे एप्लिकेशनां रिजेक्ट जाल्लेले आमकां तरी अजून म्हायती ना. हो असो सद्याक सिस्टम चल्ला गोंयांत आनी सद्याक धंदो कोणाचो चल्ला आमच्या जाग्यांचो. हो दुसरो मनीस आहा पळय KL कमलादिनी, बी बॅचलर्स ऑफ इंजिनियरींग, रिटायर्ड PWD इंजिनियर खंय तो. ह्या मनशाची न्हू मजेशीर एक बॅक स्टोरी सांगता. वाचता. हो मनीस टेंडर टेम्परिंगाच्या एलिगेशनाचेर एका सस्पेंड केल्लो. 2023 तेजेर चार्जीस फ्रेम करचे म्हणून कोर्टान डायरेक्शन दिल्लेलें आहा आनी खंयच्या एक्टा अंडर, प्रिव्हेन्शन ऑफ करप्शन एक्टाच्या अंडर. आनी ह्या इंजिनियरान कितले रेकमेंडेशन दिला, हायस्ट 37. कितलो जागो हेज्या रेकमेंडेशनाचेर चेंज जाला, 2,40,000. जेन्ना काम करतात पळय संगत, एक मनीस असो आहा म्हटल्यार बाकी मनशांचे कलर कळो शकता न्हू आमकां, ते झोनिंगाचे उलयता म्हणून कलरांनीच उलोवया आमी. हो मनीस रिटायर्ड, तो खंय रिटायर्ड PWD इंजिनियर, का सस्पेंड केल्लो चोरतालो म्हणून, आनी तो आतां TCPन रेकमेंडेशन घालता रिजनल प्लॅनान मिस्टेक जाल्लेली आनी तेजे क्लायंटाचे जागे सेटलमेंटान आसपाक जाय आसलेले म्हणून. खबर आसलें तुमकां हे? हय ना किंवा आपल्याक पडलेलें ना, 3 ऑप्शन आहा. खबर आसलेलें तुमकां हे? आतां कळ्ळें. आतां कितें करया हेजेर? कितें तरी करचें पडटलें न्हू आमकां. करया कितें तरी, फुडें पळोवया. आतां हे तुमच्या गांवान, तुमच्या गांवान अजून पर्यंत 1,41,042 म्हटल्यार 1,42,000 स्क्वेअर मिटर सुमार जागो अजून पर्यंत करेक्शनाच्या नावार सेटलमेंटान गेला. एकाच विकान, दॅट इज फ्रॉम 7th to 14th of March, एप्रॉक्सिमेटली 50,000 जागो सेटलमेंटान गेला. तेंचे कडेन इतली ऑथॉरिटी आहा की एका विकान ते 50,000 स्क्वेअर मिटर जागो सेटलमेंटान घालूं शकता. आनी ही जर अनलिमिटेड पावर तेंच्या हातीन उरली आनी हे ते जर सिटार उरले, फॉर दॅट मॅटर आनीक कोण येवन त्या सिटार बसलो विथ दीस टायप ऑफ पावर्स इन देयर हँड, ते एका वर्सा भितर ओल्ड गोवान सगळ्यो बिल्डिंगा हाडूं शकता. कित्याक जागो आतां गोंयकारां कडेन घेवपाची ऐपत उरलेली ना. वी कॅनॉट एफोर्ड लँड इन आवर ओन गोवा नाव. पूण हे जे दिल्लीचे बीन आसात पळय ते स्क्वेअर फुटांनी जागो घेता आनी आमकां स्क्वेअर मिटरांनीच परवडना. जेन्ना हे दिल्लीचे येवन हांगासर स्क्वेअर फुटांनी घेतले आनी तुमच्या अवती भोवती जेन्ना बिल्डिंग्यो येतल्यो आनी तुमकां वचपाक येवपाक वाट मेळचली ना, तुमी कंप्लेन फायल करीत जाल्यार ते बिल्डरांचे थंयसर जास्त चलतले, तुमचे थंयसर कोण विचारपी आसतलो ना.
इवन बिल्डींग येयली म्हणटकूच ते बिल्डिंगेन जास्त मतां आसतली आनी तुमच्या घरान हार्डली 4-5 नाल्यार एक चडान चड जॉयंट फॅमिली आल्या एक 15-20 तुमच्या मतांकूय कोण विचारतलो ना. मागीर कितें करया? तो टायम येतो कोणी रडपाचें काय आतां रडोवपाचें हांकां? विचार आमच्या हातीन आहा, एक्शन आमच्या हातीन आहा. सो हे तुमचे जागे सर्वे नंबर्स हो चार्ट जाय जाल्यार आमी तुमकां इंडिपेंडंटली शेअर करता, ग्लॅनाकडे दिता. तुम्ही पळोवन घ्या, सिस्टमॅटीक बसा, थंडपणे तकली लाया. एका आठवड्यान 50,000, एका म्हयन्यान कितले करूं शकतले, एका वर्साक कितले करूं शकतले. अशेंच चलत रावले जाल्यार ओल्ड गोवान आमच्या समोर जर आतां कांय ना जाल्यार थंय बिल्डींग येवपाक कितलो टायम लागतलो. मातशें थंड बसा, विचार करा हेजेर आनी हेजेर आपल्याक कितें करपाक जायचें दिसता काय ना तोय विचार करा, डिसिजन घेया. आतां हे एक नवीन तेंच्यांनी हाडला 39A. हेजो अजून तेंच्यांनी वापर चालू करूंक ना. इलेक्शन सोंपताच चालू जातलो आनी हितून करेक्शन बीन कांय ना. हितून तुमी दिया पयशे आनी सेटलमेंट करून घेया, स्ट्रेट धंदो. हितून डायरेक्ट धंदो. ते बाह्या आसतना आमचे ते बागायतदार बीन ते वचपाचे शेल्फा वयला हांव सेटलमेंट करून जाय, हाडपाचो कावंटराचेर दिवपाचो आनी पयशे दिवपाचे, सेटलमेंट करून घेवपाचे. ऑटोमेशनाक घातला तेंच्यांनी आतां. आतां हांगासर हो पर्टिक्युलर प्रोविजन पळया, पास कमिटमेंट्स कोणाचे. आतां हांगासर आमच्या सोलेनो सरान अदर जे प्रेजेंटेशन दिल्लेले रिजनल प्लॅन 2011 16B, हे सेटलमेंटाक वचपाक कोणी तरी कमिटमेंट दिल्लेले न्हू, जो प्लॅन करतालो तेणी. सो तेंचे जे पास कमिटमेंट आहा म्हणजे तेंचे जे अजून डील जाल्लेले ते कंप्लीट जावंक ना, क्लोज जावंक ना डील्स. म्हणून ते तेंचे कमिटमेंट कंप्लाय करपाक लागून हे पळय तेंच्यांनी आतां कायदो धाडलो की आमी तेन्ना तांकां 15 वर्सां पयलीं उतर दिल्लेले पळय ते डील अजून क्लोज जावंक ना, म्हणून आतां आपल्याक ती करपाक जाय. म्हणजे फाल्यां सकाळी हे ज्या जाग्याचेर प्लॅनाचेर बोट दाखयतले न्हू त्या त्या जाग्याचेर तांकां सेटलमेंट म्हणा, कमर्शियल म्हणा, इंडस्ट्रियल म्हणा, जाय ते झोन्स करून दिवंक शकता ते, आनी विचारपी कोण ना अशें तांकां दिसता. IPB हो जो प्रकार आहा पळय, इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्ड खंय. आनी इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्डाचें एक म्हत्वाची आनी मजेशीर गोश्ट सांगपाची म्हटल्यार गोंयान कितले एम्प्लॉयमेंट क्रिएट जाले आनी ते एम्प्लॉयमेंट क्रिएशनान कितले गोंयकारांक नोकऱ्यो मेळ्ळ्यो तो डेटा सरकारा कडेन ना. पूण ते इन्व्हेस्टमेंट प्रमोट करपाक आनीक कंपनी हाडटात खंय. जर बिल्डिंग आनी हॉटेलांनी एम्प्लॉयमेंट मेळना मागीर ते आनीक फॅक्टरीज हाडटले, SEZ टायप सेटअप करतले. पूण खंयचीच स्कीम ना, खंयचोच प्रोविजन ना की गोंयांतल्याच लोकांक थंय नोकरी मेळटली म्हणून. ती नोकरी मेळपाचो प्रश्न मागीर गोंयान कितले अनएम्प्लॉयड आहा तो डेटा ना हेंचे कडेन. मागीर इंडस्ट्री हाडून कोणाक एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करता ते तरी सांगा, काय फक्त झोन चेंज करून तांकां एकदां जागो कसो मेळटलो इतलोच हिशोब तुमचो. सो हितून अजून पर्यंत हो कितलो फिगर, 17,77,847 इतलो जागो अजून पर्यंत IPBच्यान इंडस्ट्रियल झोन आनी कमर्शियल झोनाक गेल्लो आसा. हो खंयचो जागो जो इकॉलॉजिकली सेन्सिटीव एरियाज आहा पळय गोंयची तो जागो. आनी हेजो बेस्ट इंडिकेटर जो आसा पळय, हेजो बेस्ट इंडिकेटर आहा न्हू हो म्हण IPB जागो म्हण किंवा अदळचो जो आमचो 17 to 39A TCP एक्ट, हेजो बेस्ट इंडिकेटर आहा ती आमची गोरवां. आमची गोरवां जे आसा पळय कॅटल्स, तांकां आतां चोरोवपाक जागो उरलेलो ना, ग्रेजींग ग्रावंड उरलेलो ना. ते खंय येतले? रस्त्यारूच न्हू. तर जितली जास्त गोरवां आतां रस्त्यार येवपाक लागला पळय इट इज अ डायरेक्ट इंडिकेटर तितलो जास्त गोंयान डेव्हलपमेंट जावपाक लागला. आतां ती जनावरां येता, फुडाराक गोंयकारांक येवन रस्त्यार बसचें पडटलें कित्याक जागो उरचलो ना आमकां. हो मातसो ब्लर दिसता पूण हो अंडर जागो कमर्शियल केल्लो आहा ऑलमोस्ट अरावंड 60,000 स्क्वेअर मीटर. 2 प्रकल्प आहा, सेटिंग अप ऑफ स्कूल एंड फुटबॉल अकॅडमी एट ओल्ड गोवा खंय VS टेम्पो होल्डिंग्स प्रायवेट लिमिटेड आनी द लॅटरायट रेजॉर्ट एक कितें तरी हॉटेल येता खंय आमचे इंगर्जेच्या कुशीकूच लागींच ते वयल्यान बफर झोनान येता. गव्हर्मेंटाक विचारपी कोण ना, कोणाचो भंयूय दिसना. आतां ते फाल्यां सकाळी जाय जाल्यार ते चर्चीच्या कुशीकूच आनी एक दुकान घालून दिवपाक परमिशन दिवं शकतले. ते विचारपी कोण ना, भंय कोणाचो उरलेलो ना.
सो हे IPB अंडर कमर्शियल जाल्लो आहा अजून कमर्शियलायज जावप म्हटलें कितें हायर FAR मेळटा, जास्त व्हडली बिल्डींग काडूंक मेळटा. हो जो आता ODP एक्चुअली तुमकां लागना, कित्याक ओल्ड गोवाक अजून पर्यंत ODP येवंक ना. मे बी फुडाराक येतले जशें जशें सेटलमेंट वाडटले तशें. हो स्क्रीन कित्याक तुमकां दाखयता, कित्याक त्या रिजनल प्लॅनान जितली एरिया सेटलमेंटाक घातलेली तितली ती कशी इन्क्रीज हे ODPच्या नांवान करीत आहा. आनी जेन्ना हायकोर्टान हांकां धरले तरी आसतना हेंच्यांनी हायकोर्टाची ऑर्डर बायपास करूंक मेळोंक जाय आनी कोड ऑफ कंडक्टाकूय बायपास करूंक मेळोंक जाय म्हणून एक ऑर्डिनन्स हाडले. ऑर्डिनन्स केन्ना हाडटा, जेन्ना असेंब्ली बसना आनी अर्जन्सी कितें आसा खंयच्या कामाची जाल्यार ते ऑर्डिनन्स हाडटा. ते ऑर्डिनन्स आयदर तुमी नेक्स्ट असेंब्ली सेशनाक घालून फायनलायज करप, बील कन्फर्म करप ते, किंवा तेजी लायफ 6 म्हयने आसता. सो ते 6 म्हयन्यान जितले हे सेटलमेंट जागे आसलेले पळय ODPचे ते सेटलमेंट जाले, एकदाचे झोनींग सर्टिफिकेट परमिशन दिवन जाले काय मागीर ते ऑर्डिनन्साचो काय अर्थ उरोवंक ना, कित्याक काम जावन पडले. मागीर ते ऑटोमॅटीक लॅप सुद्दां जाले, डाय डावन सुद्दां जाल्यार कांयच डिफरन्स ना. हे कायदे उग्गी गपचूपपणे न्हू एक्टांनी हाडटा, मदींच एमेंड करता, लोकांक काय खबर आसना, तेजो इफेक्टूय लोकांक कळना. आतां जशें पयलीं 15-20 वर्सां पयलीं घडले तेजो इफेक्ट आतां कळटा न्हू, तसोच आतां जे घडटा पळय तेजो इफेक्ट मे बी 5 वर्सां आनी 6 वर्सां उपरांत आमकां दिसूंक लागतलो. हांगाच्यान फुडें हांव बाब ग्लेनाक सांगता, मातशें तूं फुडें वर, हांव जाम जालो. यो बाबा यो. आता आमकां स्वप्नेशान आनी सोलानान तें एक्सप्लेनेशन दिलां, तें आमकां डिटेलान सांगलां. हें प्लॅनिंग जाता, हें अनप्लॅन्ड, आनी अनप्लॅन्ड प्लॅनिंग जालें म्हणजे कोणाक फायदो मेवता? गांवांक लोकांक फायदो मेवता काय गांवचे भायले जे बिल्डर लॉबी येतात तांकां फायदो मेवता? हे प्लॅनिंग जाता म्हणजे एक्चुअली आमकां 73 अमेंडमेंटान गांवच्या लोकांक ग्रामपंचायती ग्रामसभेक पावर्स दिल्ले आसता. हे प्लॅनिंग जे आमचे रिजनल प्लॅन वा आमचे एरिया प्लॅनिंग जाता ती गांवकारांनी प्लॅन करूंक जाय. आमकां जाय तशें आमची तोंय भाटां शेतां थंय आमच्यो न्हंयो त्यो आमी सांबाळून दवरूंक जाय. आतां ओल्ड गोवा एक हेरिटेज एरिया, हे कितले हिस्टॉरिकल मोन्युमेंट्स आहा आनी इट इज वर्ल्ड हेरिटेज सायट. सो हेका स्पेशल केअर घेवपाक जाय, की आमचें गोंय, आमचें ओल्ड गोवा वर्ल्डाच्या नेजेर आहा, आमच्या वर्ल्डाच्या नक्षार आहा. सो हेका लागून गोवोरमेंटान स्पेशल एक आमी मागताली इतले वर्सां आमकां एक मास्टर प्लॅन दिवचो, कित्याक आमकां ताजें प्लॅनिंग जाय, गरजेचें आहा डेव्हलपमेंट जाय, पूण इट शूड बी प्लॅन. अशे ल्हान ल्हान अशे प्रोजेक्ट्स येयले आमच्या हेरिटेजाच्या बफर एरियान, हेरिटेज एरियान. सो आमकां मास्टर प्लॅनाची मागीर कांय गरज उरची ना, अनप्लॅन जातलें. सो अनप्लॅन जायना जावपाक आमी गोवोरमेंटाक कितलेच फावटी बरयलें आमकां एक प्लॅन दिवचो म्हणून, पूण आजून पासून दिवना. सो अशें प्लॅन नासतना अशें अनवॉन्टेड जावन आतां तुमी पळयलेलें आहा, तेणें IPB सांगलां ते विदीन एक स्टेट मोन्युमेंट आहा माउंट मेरी चॅपल म्हणून, तेच्या विदीन द 100 मीटर ऑफ बफर झोनान येता. आतां आमी ऑलरेडी कितलींच एप्लिकेशनां फायल केलीं, आजुनूय तेजें कांयच घेवना. सो गोवोरमेंट अशेंच एक्ट हाडले, अशें तेजे एमेंडमेंट्स हाडले जाल्यार फुडें आमकां दिसता गोंय आनी ओल्ड गोवा आनी उरपाचें ना. आमी म्हणटा आतां एक्सपोजन येता, पळोवपाक हाडूंक जाय आनी जायते एमिनिटीज टुरिस्ट येवंक जाय, वर्ल्ड टुरिस्ट. पूण अशें जर कॉन्क्रिटायज जायत रावलें म्हाका दिसता आनी टुरिस्ट ओल्ड गोवान पळोवपाक पावचे ना. कितें आसतलें? ऑलरेडी बिल्डिंग्स आसतल्यो, जे हेरिटेज व्हॅल्यूज वो हेरिटेज एरियाज आसता ते काबार जातल्यो. सो हे खंय तरी स्टॉप जावपाक आमी लोकांनी आमचो प्लॅनिंग, आमी जे 73 अमेंडमेंट आमकां ते पावर्स दिल्ले ते प्लॅनिंग आमी करूंक जाय. सो एटलिस्ट आमकां जाय तसले आमकां प्लॅन जाय. आतां तेणें सांगलें इफेक्ट्स, ह्या प्लॅनाचे इफेक्ट्स कितें? आतां ऑलरेडी आमी ओल्ड गोवा पयलो आसा, 10 दीस 15 दीस पयलीं उदकाची शॉर्टेज जाली. आतां आमी मार्च जाता थिंगा आसा, एप्रील मे उरला. सो मार्चानूच आमकां जर उदकाची प्रॉब्लम स्टार्ट जाली, असले प्रोजेक्ट्स येयत जाल्यार तो म्हणटा एका 8 दिसां भितर 50,000 कन्वर्ट जाता. सो फाल्यां जर आमकां उदक तो म्हणटा 24 आवर्स येना, 1 वर, म्हाका 1 वर म्हाका अशें म्हाका एक ऑल्टरनेट डेज उदक घेवचें पडटलें सर. सो हें गोवोरमेंटान जेन्ना अशे प्लॅन्स हाडटा, जो डेव्हलपमेंट आसता तेन्ना बेजीक नेसेसिटी पळोवंक जाय. लोकांक उदक, रोड्स, गार्बेज आनी तो इलेक्ट्रिसिटी हें पयलीं प्रोवायड करूंक जाय, ते उपरांत असले प्रोजेक्ट्स हाडूंक जाय. सो हें जाता केन्ना, जेन्ना गोंयकारांक लागून कोण प्लॅनिंग जायना, भायले येता केस टू केस सुटकेस बेस प्लॅनिंग जाता, ताका लागून असलें जाता. हें खंय तरी स्टॉप जावंक जाय. आतां सांगलां हें आतां हें जालें तें ओवरनायट न्हू, तें स्लो करता, लोकांक कांय अवेर ना. आतां आमकां तेणें अवेर केलां, आमी मागता आमी तें खंय तरी स्टॉप करूंक जाय. जर तर आतां आमी हें स्टॉप करना फुडें आनी आमकां रडोन कांय फायदो ना. ते म्हणून सांगलां हे इफेक्ट 5 वर्सांनी कवतले, तेन्ना इट वील बी टू लेट. सो सद्याक आमकां आजुनूय चान्स आहा, आमी खंय तरी स्टॉप करपाक जाय. कित्याक हेज्या पयलीं जेन्ना 2011 जो रिजनल प्लॅन येयलेलो, लोक भायर सरले म्हणून तो बंद पडलो.
सो आतां ते 10 वर्सां लावन फक्त ते सेम प्लॅन बट नाव चेंज जाला. 39A 17-2 PD IPB व्हडले नांवांनी येयला. सो आतां एटलीस्ट तेणी सांगला 72 एटलीस्ट एक म्हयनो चॅलेंज करपाक टायम आहलो. पूण 39A म्हणटा तो चॅलेंज करपाकूच ना. म्हणून फाल्यां कोणाकूच रायट आसची ना. कोणाक जाय ताका होलसेलान वचपाचें घेवपाचें वचपाचें. सो आमचे जमनी आमकां नाल्यार कोणाक. तेणें सांगलां गोंयकाराक आतां एक साद्या गोंयकाराक एक जागो घेतलो जाल्यार आमकां कांक ना. इट इज आउट ऑफ अवर रीच. सो हें खंय तरी गोंयान प्रिजर्व करूंक जाय. आमचें जमीन आमकां गोंयकारां फुडले पिळगे खातीर खंय तरी प्रिजर्व करूंक जाय. आनी हें प्लॅनिंग जाता तें गोंयकारां खातीर जावपाक जाय. सो हें जर कॅपिंग जातलें जाल्यार हे ओन्ली अनवॉन्टेड अनप्लॅन्ड सेटलमेंट जावपाक उपकारना. कन्वर्शन जावपाक जमनीचें जावपाक म्हणना. सो हें हांव तेणी सांगलां तशें आमकां तेणी सांगलां आमकां हेल्प करतले आमचे आतां ऑब्जेक्शनां फायल करपाक कशी जाय ती. सो कित्याक आमी जर आतां आमचो आवाज उखोडना जाल्यार आमकां फुडें आनी 5 वर्सांनी आमकां ऑलरेडी आतां जे इफेक्ट्स जाता ते फुडल्या 5 वर्सां भितर ते डबल जातले. सो ताका लागून म्हाका सगळ्यांनी तुमी जागृत रावचे. आनीक अशें जे हिडन एजेंडाज आहा हिडन जे प्लॅनिंग आमचे हेरिटेज आमचो गांव काबार करपाक ते खंय स्टॉप जावपाक जाय. आनी आमी एका तायेन आवाज उखडून हें खंय बंद करपाक जाय. कित्याक ऑलरेडी आमी बंद केले. आमकां हेणे स्वप्नेशान सांगलां हिंगा ODP ना. पूण हांव ताका सांगता PDA येवपाक ट्राय केल्ली. पूण लोकांनी तेन्ना ऑब्जेक्ट करून आमी PDA बंद केल्ली. ती आमच्या बफर हेरिटेजाच्या बफर एरियान भितर पावलेली वर्ल्ड हेरिटेज मोन्युमेंटा कडेन. सो लोकांनी तेन्ना जागृत जावन बंद केल्ली. आतां हें आमकां तेणी म्हायती दिला ती चडशी आमकां कोणाक खबर नासली. कित्याक तेणें सांगलां तें पळय गॅजेटान येता. सो गॅजेट कोण पळोवंक वयता कोण पळोवंक वचना. आनी ते ओवर एका दिसा येता एका दिसा येना. तो स्लो हें एका 8 दिसांनी 15 दिसांनी एक गॅजेट हाडटा एक जागो करता कन्वर्ट. तो आतां करून ऑलमोस्ट 2 लाख सुमार जागो ओल्ड गोवान काबार जाल्लो. तुमी पळयला ऑलरेडी ओल्ड गोवा कॉन्क्रिटायज जाल्ले आहा. कदंबा प्लेटो काबार. आतां थोडोसो जो ग्रिनरी उरलेलो आहा तो पासून ती काबार करता. आतां आमी पळयला भायर कितले हीट वाडलेली आहा गरमी अजून मे जायनासतना बिकॉज आमची जी ग्रिनरी आहा ती काबार जाल्ली आहा. सो हें उरलां तें एटलीस्ट आमी सांबाळपाक जाय. आनी असलें अनवॉन्टेड प्लॅनिंग आनी अनवॉन्टेड डेव्हलपमेंट आमी स्टॉप करूंक जाय. आमकां डेव्हलपमेंट जाय बट इट शूड बी सस्टेनेबल. गोंयांक आनी गोंयकारांक लोकांक जाय तसलें जावंक जाय. गांवांत लोकांक जाय तसलें डेव्हलपमेंट जाय. हे जे भायले येता तांकां अफोर्ड करून तांकां जाय तशें तसलें डेव्हलपमेंट आमकां नाका. आतां ते म्हणटा थोडे डेव्हलपमेंटा पूल येतले. हांवें आयकलो तशें IPB लॅटरायट स्टोन आहा ते रिजॉर्टा फाटल्यान एवरी रूम देर वील बी स्विमींग पूल. लोकांक हिंगा आतां एक दीस उदक मेळना सारकें. सो तांकां स्विमींग पुलाक उदक खंयचें येतलें. सो हें म्हणजे आमचेच लोकांचे जे आमचे ऑलरेडी एक्जिस्टींग लोक रावता हिंगा तेंचेच उदक ते डायवर्ट करतले की आमकां आजून उदकाची तितलो जे डिमांड आहा तितलो सप्लाय ना. सो फाल्यां अशें येयत जाल्यार आमकां तो सप्लाय आहा तो पासून बंद जातलो. सो हें खंय तरी बंद जावपाक आमी आमचो सगळ्यांनी ताळो उबारूंक जाय आनी आमचे ऑब्जेक्शनां फायल करूंक जाय. हांव मागता देव बरें करूं म्हणटा आमच्या गोवा बचाव अभियान सबिना मार्टिन्स आनी तेणे टिमींग आनी तशें आमचे जे एक्सपर्ट आहले प्रोफेसर सोलानो आनी स्वप्नेश सिल्लेकर आनी तशें मागता आमचो आर्किटेक्ट दिन करूजाक ताका देव बरें करूं तेणें आमकां प्रोजेक्टर आनी सावंड सिस्टम प्रोवायड केलो. तसो आर्किटेक्ट आर्मिनो ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळ्या लोकांक म्हणटा तुमकां देव बरें करूं. तुमी तुमचो मोलादीक टायम काडून येयले आनी आमचो प्रेजेंटेशन आयकलें. आतां सद्याक गोंयांत जाग्यांचे जशे धंदे चल्ला ते आमी आतां फाटल्या दिसांनी पणजे मिटींग घेतलेली. ते खुबशे गांवचे लोक त्या मिटिंगेक अटेंड जाल्ले. तेंच्यांनी आमकां रिक्वेस्ट केली की आमच्या गांवानूय येवन तुमी हे सगळे प्रेजेंटेशन दिया कित्याक आमचे कडेन कॉम्प्रेहेन्सीव डेटा आहा. तेंच्यांनी खंयच्या गांवांत कितले जागे करेक्शनाच्या नांवाचेर सेटलमेंट घातला. पयलीं कशें हेंच्यांनी षडयंत्र करून एटेम्प्ट करून फक्त जागे सेटलमेंट कमर्शियल करपाचो जो हेंचो खेळ चल्लेलो आसा पळय ते बेजिकली लोकां पर्यंत पावोवपाक हो प्रोग्राम आसलेलो. ओल्ड गोवान तुमी हें सांगता 1,40,000 जी जमीन कन्वर्जन जालें पळय तेजे बाबतींत 1,40,000 सुमार ओल्ड गोवा पंचायत एरियान 17:1 करेक्शनाच्या नांवाचेर सेटलमेंट घातलेली आहा. तितूंतली सुमारे 50,000 एकाच विकान तेंच्यांनी कन्वर्ट केला. आमी डिटेल्ड लिस्ट तुमकां जाय जाल्यार शेअर करता. आमी विलेजर्सांकूय शेअर करतले. आमी ज्या गांवांत वयता त्या गांवांत हो डेटा शेअर करता. लोकांकूय कळपाक जाय ही गव्हर्मेंट कशी फंक्शन करता ती. ही गव्हर्मेंट फक्त आमच्या जाग्यांच्या फाटल्यान आहा तांकां. आनी बेजिकली हे चडशे जे मिनिस्टर्स आसा पळय ह्या गव्हर्मेंटान ते चडशे रियल इस्टेटांतले. सो तेंचे कडेन हाय प्रोफायल क्लायंट्स आसा ते फॅसिलिटेट करता हे जे नॉन सेटलमेंट जागे आहा ते सेलिंग करपाक आनी मागीर ऑथॉरिटीन बसून तांकां ते सेटलमेंट आनी डेव्हलपमेंट परमिशन हेच करून दिता.
हो बेजिकली सगळो खेळ चल्लेलो आहा गोंयकारांक आनी गोंयाक सोंपोवपाचो. आतां ग्लेनान एक म्हणलें की ऑब्जेक्शन घालूंक जाता म्हणून अजून पासून चान्स आहा ते ऑब्जेक्शन घालपाक हें कन्वर्जन जालां पयलें 1,40,000. तो 39A म्हणून प्रोविजन आसा ते 1,40,000 ऑब्जेक्शन घालपाक स्कोप ना, ताका डायरेक्टली कोर्टान चॅलेंज करचें पडटालें. 39A म्हणून जो आतां नवीन एक्ट काडला पळय तो अजून तेंच्यांनी चालीक लावपाचो म्हटल्यार ऑपरेशनलायज करपाचो उरला. एक्ट जालो रेडी, आतां केसीस घेतले आनी पब्लीश करपाक लागले. तितून असो प्रोविजन आहा की एक पयली गॅजेट येतले, 1 म्हयन्याचो टायम मेळटलो आनी जर ऑब्जेक्शन एक्चुअली नात, फक्त सजेशनूच घालपाक मेळटा. ते सजेशन गव्हर्मेंट मे बी कन्सिडर करीत ना करीत आफ्टर 1 मंथ सेकेंड गॅजेट येतले आनी चेंज एक्झिक्यूट जाता म्हणटाले. सो दॅट इज हाव इट वर्क्स. TCP minister, the first and the foremost TCP minister, Mr. Vishwajit Rane, is wholly responsible for this. He is from the real estate background. He was fully involved into regional plan 2011 scam. आणि आता ताका TCP डिपार्टमेंट दिला कित्याक तर तेणी काँग्रेसींतल्यान BJPन उडकी मारला म्हणून. हे सगळे पास कमिटमेंट्स एंड ऑन एवरीथिंग इज इज ब्रेन चाइल्ड. सो ही इज टोटली इंटू रियल इस्टेट. तो फक्त TCP मिनिस्टर म्हणून थंय जावन बसला आनी आपलो धंदो चलयता. TCP department is the department who is handling the land of Goa and the planning for the land of Goa, and he is mainly responsible. What about our chief minister? He's the head of the state. Do you think he should not be aware of all this? आता तेंचे कशें अंडरस्टँडींग आहा, तेंचे कशें कनायवन्स आसा ते तेंच्यांनीच आमकां सांगलेलें बरें. कित्याक विश्वजीत राणाच्या डिपार्टमेंटांतल्यान हे सगळे धंदे चल्ला आनी वी एब्सोल्युटली कांट बिलीव CM बा प्रमोद सावंत इज नॉट इनवॉल्ड ऑर इन्फॉर्म्ड अबाउट दीस. आयज आमकां गोवा बचान अभियानाक आमी एक रिक्वेस्ट केल्ली. आमच्या गांवान एक हायेस्ट झोन चेंज जाले ऑल ओवर गोवा. तांकां आमी एक सांगलेलें आमकां म्हायती मेळपाक जाली, एक्स्ट्रा म्हायती बाबा खंयच्या एरियान झोन चेंज जाला आनी कशें जाला. सो तेंची एक एक्सपर्ट टीम येयली, बाबा सोलानो आनी बाबा शैलेश. तेणें आमकां एक्सप्लेन केलें ते टॅक्निकल एक्सपेक्ट्स खंय आनी आमकां ते आतां जे बंद करपाक जाय, जे आमकां जर जे निशेध मारूंक आमी खंय स्टॉप करूंक जाय, तेणें आमकां सांगलां तेंचो सदांच तेंको आसतलो. कित्याक ओल्ड गोवान एक हेरिटेज एरिया आनी एक हेरिटेज एरियान असले अनवॉन्टेड अनप्लॅन प्रोजेक्ट्स आमकां नाका. सो आमी पयला इतलेशे माणकुले ओल्ड गोवान ऑलमोस्ट आमी वन ऑफ द फर्स्ट हायस्ट बेनिफिशरीज ऑफ लँड कन्वर्शन आहले. 1,90,000 सुमार. हितून IPP आहा आनी 17(2). सो ही प्लॅनिंग आहा तें आमचे गोंयकारांक न्हू, हे सगळे व्हडल्या व्हडल्या मनशांक लागून हे जमनी कन्वर्ट जाल्ले आहा. आनी तेणी सांगलां जे इफेक्ट्स जे जमनी आतां कन्वर्ट जाता अनप्लॅन रितीन जे कन्वर्ट जाता तेजे इफेक्ट्स कितें. इफेक्ट्स म्हणजे ऑलरेडी आमकां मातशें नासतना आमकां ओल्ड गोवा लोकांक उदकाचो प्रॉब्लम जाता, गार्बेज प्रॉब्लम आहा, सगळो इलेक्ट्रिसिटी मेळना. सो असले अनप्लॅन प्रोजेक्ट्स जमनी कन्वर्ट जायत रावत जाल्या आमकां फुडके पिळगेक आनी फुडें रावता जे सद्या रावता त्या लोकांक सगळे जायते एम्युनिटीजाचे उदकाचे अशे प्रॉब्लम इशू जातले ते खंय तरी स्टॉप जावंक जाय. आमकां डेव्हलपमेंट जाय बट इट शूड बी सस्टेनेबल. आनी ओल्ड गोवा जावन एक हेरिटेज विलेज, आमचे वर्ल्ड हेरिटेज सायट्स आहा, कितले युनेस्को लिस्टेड सायट्स आहा, स्टेट प्रोटेक्ट मोन्युमेंट्स आहा, ऑलमोस्ट 21 मोन्युमेंट्स आमकां. सो हे मोन्युमेंट आसतना आमी सांबाळूंक जाय, सरावंडींग एरिया सांबाळपाक जाय. आमची जी ग्रिनरी आमचे थोडे पॅचीस उरलेले आहा, NDZ एरियाज आहा, त्यो सांबाळूंक जाय, इको फ्रेजायल. सो हे जे जमनी इकोलॉजिकल फ्रेजायल आहा जे कन्वर्ट करूंक जायना ते असल्या सेक्शनांनी हे कन्वर्ट करता. IPP लँड आतां आमकां खबर आहा, आमच्या फाटीं इशू जाल्लो IPP लँड, तिका एक लॅटरायट रिजॉर्ट येता म्हणटात. ती जमीन पळय जाल्यार इट इज अ स्लोप आनी तिका एक मोन्युमेंट आहा, ते बफर झोनाच्या मोन्युमेंटा भितर येता. तसो एक लॅटरायट रिजॉर्ट येता, तसो एक इंटरप्रिटेशन सेंटर येता. 1000 स्क्वेअर मिटराची व्हडली बिल्डींग आमच्या प्रोटेक्टेड एरियान येता. ती कित्याक? ती कमर्शियल एक्टिविटीजाक. सो असले आमकां गव्हर्मेंटाक सांगलां असले आमकां प्रोजेक्ट्स नाका आनी आमकां जाय ते प्रोजेक्ट जे लोकांक बेनिफीट, जे गांवच्या लोकांक बेनिफीट जातले तसलेच प्रोजेक्ट हाडा. जे भायले लोकांक जे व्हडले कॉर्पोरेटाक लॉबीक बेनिफीट जाता तसले प्रोजेक्ट नाका. आनी आमकां तें सांगलां जे प्लॅनिंग जाता आमच्या TCPन तें एज पर द 73 अमेंडमेंट लोकांनी प्लॅन करूंक जाय. जे लोकांक जाय तशें प्लॅन जावंक जाय. आतां जाता टॉप टू बॉटम, एक्चुअली ते बॉटम टू टॉप वचोंक जाय. सो लोकांक आयज जागृताय करूंक जे प्लॅनिंग आमी म्हणटा TCP प्लॅन करता तो नॉट नेसेसरी. गांवान लोकांनी प्लॅन करूंक आमचे प्लॅन आमी TCPक धाडूंक जाय. थोडे फावटी कितें व्हडले प्रोजेक्ट येयले म्हणटा TCP आमचे पंचायत म्हणटा बाबा ते TCPन टॅक्निकल क्लियरन्स दिला सो आमी ते दिवपाक जाय. पूण तशें जावंक पाना. जे आमकां जाय तसले प्रोजेक्ट आमी लोकांनी सजेस्ट करूंक जाय आनी त्या प्रमाणे TCPन दिवंक जाय. सो हे आमकां जेणी तें सांगलां तेंचो कसलो इशू आहा, केन्नाय कितें आमकां प्लॅनिंग आमच्या ओल्ड आमी सदां मागता मास्टर प्लॅन जाय म्हणून. कसलो इशू आहा ते तांकां आमकां सदांच हेल्प करतले, आमचो तेंको दितलो म्हणून, तांकां टॅक्निकल सपोर्ट जाय तो आमकां दितलो म्हणून.
सो आमी चडशे लोकांक जायती म्हायती मेळ्ळा जी आमकां आमी अवेअर आसले इतले आमच्या ओल्ड गोवान इतले जमनी कन्वर्ट जाल्ले तेणी आमकां सांगलां ते आमी आतां हेजे फुडें ऑब्जेक्शन फायल करतले आनी ते जमनी पयलींचे जो ओरिजिनल स्टेटस आसलो तितून रिवर्ट करून मागता आमी ऑलरेडी एक ग्रामसभेक रेजोल्युशन घेतलेलें आहा हय तेका ना तेका 30 days जाल्ले म्हणटा पूण ऑलरेडी आनी एक ग्रामसभेक रेजोल्युशन घाली एक जमनीक हांवें ऑब्जेक्शन फायल केल्लें आनी ते सांगलें रिवर्ट टू ओरिजिनल पोजिशन आनी देर शूड बी नो कन्वर्शन इन ओल्ड गोवा टील द रिजनल मास्टर प्लॅन इज फायनलायज फॉर द ओल्ड गोवा तो आमी ऑलरेडी सीएमाक आनी चीफ सेक्रेटरीक माग केल्ले लास्ट ग्रामसभेक ना पूण आमी आमचें ट्राय करूंक हय तो 39 म्हणटा येना 70 to 30 days विंडो पिरियड आसलो म्हणटा 70 to 1 सो आमी तरी पूण फायट करतले कित्याक तेणी सांगलें एज पर द 73 अमेंडमेंट लोकल बॉडी शूड प्लॅन इट शूड बी फ्रॉम डावन टू टॉप हें ऑपोजीट जाता सो आमकां हे 73 अमेंडमेंट आमकां पावर दिता ग्रामसभेक ग्राम लोकांक ग्रामस्थांक सगळ्यांक पावर दिता ग्राम लोकांक आमच्या गांवच्या लोकांक सो आमचें प्लॅनिंग आमकां जशें जावंक आमकां जाय तशें जावपाक जाय ना की जे ऑफिसान बसून TCPन बसून TCPक लागूंक जाय तशें वो भायल्या लोकांक जाय तशें डेव्हलपमेंट जावंक पाना ते गांवच्या लोकांक जावंक जाय सो हितून आमकां स्कोप हा 73 अमेंडमेंट आमकां पावर्स दिता वी शूड प्लॅन फॉर अस सो ह्या भितर आमकां तेणी सांगलां टॅक्निकल सपोर्ट दिता आनी हे पयलीं आमी फुडें पावलां मागतली इन केस गव्हर्मेंट आयकना तेणे दुसरें लिगल ऑप्शन इज ओपन तो दिवना पूण तितून आमकां पावर्स दिल्ली आहा ऑलरेडी एक म्हाका दिसता मॅटर म्हाका अवेअर आसलें तेणी एवरी वॉर्ड वायज दे शूड बी प्लॅनिंग सो आमचे आमी मागता हेजे फुडें आमी प्लॅनिंग करतले आमचे वॉर्ड वायज आमी सबमीट करतले कित्याक आजुनूय खंयचे वॉर्ड वायज प्लॅनिंग जाल्ले ना बिकॉज ऑफ दॅट आमचे वॉर्ड वायज प्लॅनिंग ना म्हणून आमी केन्ना चॅलेंज करूंक शकना आमचे जेन्ना आमचे प्लॅन्स आसतले देन वी कॅन कावंटर बाबा आमकां कशें जाय प्लॅनिंग आनी ते शूड बी इम्प्लिमेंटेड इन द रिजनल प्लॅन हय ते सांगता आतां एक्सपोजिशन येवपाचें आहा दीस इज अ गोल्डन ऑपॉर्च्युनिटी फॉर द गव्हर्मेंट जर तर ते सांबाळूंक सोदता ओल्ड गोवा हेरिटेज सायट सांबाळूंक सोदता ते प्रोटेक्ट करूंक सोदता ते वर्ल्ड हेरिटेज सायट जाल्यार तेणी आतां इट इज अ इट्स अ लायक लास्ट रिजॉर्ट आयज आतांच तेणी करपाक जाय कित्याक हेजे फुडें जो जमनी कन्वर्ट जायत रावत जाल्यार आनी इगोजे सायडीक आनी जे हेरिटेज मोनुमेंट सायडीक जागे उरपाचें ना ऑलरेडी तुमी पळयला एक बंगलो येयलो तो हेरिटेज एरियान भितर येयलो तेजे उपरांत हॉटेल येयला हे चालूच उरतलें कित्याक हे जमनी रिजनल प्लॅनान माग जायना जेन्ना आमी बोबाव करून आतां हे सायट्स रिजनल प्लॅनान माग केले पूण अजुनूय स्टेट मोनुमेंट्स उरलेले आहा आतां स्टेट मोनुमेंट उरला म्हणून तितून 2 प्रोजेक्ट्स येयलेले आहा मोनुमेंट एक तिता लॅटरायट रिजॉर्ट माउंट मेरी आनी दुसरो एक इंटरप्रिटेशन सेंटर गव्हर्मेंट बॅक्ड आहा हो येयला आमच्या सांता मोनिका जी स्टेट मोन्युमेंट आहा तेजे विदीन 100 meters सो असले मोन्युमेंट येता कित्याक जे रिजनल प्लॅनार हेंचे मार्किंग ना सो हांकां लूप होल खंय तरी सोडला म्हणून अशें येता सो हांव मागता गव्हर्मेंटान जे 7 मोनुमेंट्स उरलेले आमचे स्टेट मोनुमेंट्स उरलेले डिक्लेअर आमचे मार्क करपाचे रिजनल प्लॅन ते बेगीनचे बेगीन मार्क करचे एटलीस्ट 80% तरी आमचे अनवॉन्टेड प्लॅनिंग ह्या हितून बफर झोनान येवची ना वो हेरिटेज एरियान येवची ना सो खंय तरी स्टॉप जावंक जाय इन केस गव्हर्मेंट सिरियस आहा आमच्या हेरिटेजाक लागून तिणी हें पावलो उखलपाची पडटली बेगीनचे बेगीन 1000 square meter लँड खंय हांगा कन्वर्ट केल्ली आसा म्हणल्यार जे कन्वर्जन गोंयांत जालां नंबर 1 पोजिशनाचेर ओल्ड गोवा आसा आय डोंट नो वाय ओल्ड गोवा सेंट फ्रांसीस झेवियर आसा तो इज देर जायते इलिगलिटीज ओल्ड गोवा जाल्यात आनी सगळ्यांक खबर आसा आमी सदां झगडत आसा ओल्ड गोवाक लागून पूण वर्स्ट पार्ट इज दॅट वेन स्वप्नीश टोल्ड अस दॅट 1,98,000 square meter is been converted by the TCP this shows the rapid corruption what is been done by the TCP board of Goa and teka lagun आयज आमी हांगा सहभागी we have come to take part in this so that and many people have come from this area this constituency so they get some information म्हणून सगळ्यांक पयलीं एक गजाल अंडरस्टँड केली की 16.5 लाख स्क्वेअर मिटर टोटल गोंयान कन्वर्जन जाल्लें आसा आनी इमॅजीन करा हे 16.5 हजार स्क्वेअर मिटर 16.5 लाख स्क्वेअर मिटर हे जे कन्वर्जन जाल्लें आहा विदीन अ शॉर्ट टायम म्हळ्यार आमी चिंतपाक जाय जे भशेन ओल्ड गोवाचे दाखयले 1,98,000 जर हांगासर गेले मांद्रे गेलो जाल्यार मांद्रे थंयसर 3-5 लाख कन्वर्जन जाल्लें आसा म्हणल्यार प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन जी आसा पळय ते कन्वर्जन चालूच आसा आनी आज ती 1 by 1 जी आसा पळय स्वप्नीश शेलेकर जावं आमचे GBA गोवा बचाव अभियान तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें गोवा बचाव अभियान हॅव प्लेड अ व्हेरी मेजर रोल ड्युरींग द टायम ऑफ रिजनल प्लॅन आनी द सेम ऑर्गनायजेशन हॅव कम अप वीथ द अवेरनेस अलॉंग वीथ दी अदर एक्टिविस्ट म्हळ्यार आयज गोंयकारांनी एक चिंतपाची गरज आसा टेलिव्हिजन पळोवन बसून गोंय साल्वार करपाक जाय जाल्यार ती गजाल जावपाची ना
16.5 लाख स्क्वेअर मिटर जर कन्वर्जन जाल्लें आसा जाल्यार हें आमी तर दोळे धापून तर ओगी बसले घरा कडेन जाल्यार ते 16.5 लाख आसा पळय ते 50 लाख जावपाक केन्ना टायम लागपाचो ना. आनी आयज तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार हे बिझनेस लॉबी हॅव एंटर इन टू पॉलिटिक्स, प्रॉपर्टी लॉबी हॅव एंटर इन टू पॉलिटिक्स, इंडस्ट्रियलिस्ट हॅज एंटर इन टू पॉलिटिक्स. वाय? टू सेल गोवा. गोंय कंप्लिटली विकून काडपाचें. तेन्ना बिझनेसमॅनाक हांगासर एंटर करपाची गरजूच ना एक्चुअली पळोवपाक लागल्यार. तेंचे कडेन पयसो आहा, सगळें आहा तेंचे कडेन. पूण आतां मेन ऑब्जेक्टीव कितें आसा? कन्वर्ट करप विकत जमीन. सो जमनीचेर कंप्लीट फोकस आहा. आनी गोंयकारांक एक गजाल सांगूंक सोदता, इफ यू वॉन्ट टू प्ले अ मेजर रोल, प्ले द मेजर रोल ड्युरींग द टायम ऑफ वोटींग. जेन्ना वोट मारतलो पळय तेन्ना रायट कॅन्डिडेटाक मारचो. इट इज व्हेरी क्लियर रायट नाव. दी होल कॅम्पेन टुडे 2024 इलेक्शन्स इज गोइंग टू बी रिच वर्सीस पुअर. GBA गोवा बचाव अभियान जे आमकां रिजनल प्लॅनाक सुट्या आयचो दीस येवन गोंयकारांक पळय तेंको दिता आनी जी पळय गोंयच्या जाग्याच्या वयर एक अन्याय जाता तो आयज आमच्या गोंयकारांच्या फुडें हाडटा. आयज ओल्ड गोवा एक हेरिटेज सायट, ओल्ड गोवा एक वर्ल्ड हेरिटेज सायटीचेर जे पळय इल्लो जागो माणकुलो जागो आहा तेचेर वन ऑफ द हायेस्ट कन्वर्शन ह्या जाग्याचेर जाता. 1,98,000. आनी दुसरें म्हणटा पळय ते आमचे सातिस्तेवा गोंया मोडल्यान जुंया मोडले एक धाकटुले माणकुले आयलंड 7या नंबराचेर आहा जुयेचे आयलंड आनी टोटल 19,990 स्क्वेअर मिटर. जुयेचो आमचो गांव केदो हो हेचेर आमी गोंयकारांनी चिंतचे. आमच्या लोकांनी हे अवेरनेस दिता पळय ते पळयचे बाबा हिंगा आमचे गोंया केहें काबार जाता. हे गोंयकार न्हू, गोंया भायले येवन हे बिल्डर लॉबी जावं इंडस्ट्रियलिस्ट येवन आमकां गोंयान काबार केलाय आनी हे गोंयचे जरी तर आमी तर आतां उठोना आनी हो सपोर्ट दिना जे अवेरनेस कोत्ता आनी दाखयता आमचे गोंयांचे कितें आहा पळय तांकां तर आमी सांगात दिना आनी अवेरनेस करना आनी गोंयकार आमी गोंया जागो उरतलो म्हणून चिंती नाकात. गोंयकार जाले आमी भायले टाटा टाट बाय बाय म्हणटा.